भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुमयाच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी देवचे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जगुशे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सुमयाची साखण तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी देवचे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जगुशे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी देवचे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जगुशे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. माग्या येसुमिया बोडव्याक बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुझ्या पुताक क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कष्टा आनी खुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हण आमी मागताव. त्यास क्रिस्त आमच्या सुमया मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवागल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सतीचे दयेन म्हाका दिलाय तुझे तबेन मुजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. उगडास दवर ये हांव कुवारी मरिये तुझी मजत मागल्लो तुजो आसरो सोदल्लो वा तुझे थंय विनवण्यो केल्लो केदीकच उपकार मेळ्ळा नासतना पाटी गेल्लो ना. ह्याच विश्वासान प्रेरीत जावन हांव तुजे सरशी येता. ये औकारीचे औकारी मुझे माये तुझे समोर हांव येता. तुझे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस्त उबो रावता. ये देवाच्या पुताचे माये मुझ्या विनवणेची बेपरवा करी नाका पूण तुझे काकुळतीन म्हाका आयक आनी साप दी आमेन. सकाळीच्या वेळा सोमयाक अर्घा दिवन कीर्तन अविस्वर 100 साम 100 सांगता आमी उसारून म्हणया. पृथ्वीच्या सर्व देशानो संतोषान सर्वेस्पराक गीता गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गीता गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यात ताचे अधीन आमी आसाव. आमी ताची परसां ताच्या सर्वाच्यो शेळयो. अर्घां दिवन ताच्या दारवटांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणाक येया. ताका अर्घां दिया. ताच्या नावाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनाक तकता ताचो मोग. संततेचे संतते पर्यंत ताचे विश्वासीपण. सुमया तुझे उदर दिवो मुझे जिणिये. अंतराचे वाटे मेटाक म्हज्या दार. सुमया तुझे उदर दिवो मुझे जिणिये.
सपून देवापासून मनशारूपी संसार गायलोय पुन्हा करणे मोगरे वासून आमका तुवे करीत केलोय उलय सोम्या उलय आता उतर तुझे हवाई कथा सोम्या तुझे उतर दिवो मुझे जिणिये अंकराची वाटे मेटा मुझा सोम्या तुझे उतर दिवो मुझे जिणिये अंकराची वाटे मेटा मुझा क्रिस्ताते मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो तरणाट्या तरणाटीनो आणि भुरग्यानो हर एक दीस आमी जेजूच्या नांवान जेजूच्या उतराचेर नियाळ करून सुरू करूंक आमी प्रयत्न करता आणि अशें आमी केल्ल्या तोवळ मोगाच्यानो जेजूची भरपूर बेसांवां आमच्या जिवितांत सगळो दिसभर मात्र न्हय आमचे सगळे जिवीतभर ती आसात. आयच्या सकाळी मोगाच्यानो आमी नियाळ करूंक आशेतां कीर्तन 33 कीर्तन Psalm 33 वर्स 18 and 19 कीर्तन 33 18 आणि 19 वळ जी सर्वेस्पराक भियेतात जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. तो तांकां मरणांतली सोडयतलो दुकोळाच्या काळार तांकां बसतलो. मोगाच्यान कितल्या अपुरबायेची बसावणी देवाचें उतार आमकां करता. पूण ही बसावणी आमी आपणायचे जाल्यार देवाचें उतार आमकां दोन संगती आमी करी जाय आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत म्हूण सांगता. खंयच्यो त्यो दोन संगती? पयल्या सुवातेर आमी आमच्या सरेस्पर देवाक जेजू सोम्याक आमी भियेवन चला जाय. भियेवन चला जाय. आतां भे म्हणटाना सूख समजा नाकात. भे म्हळ्यार एका अर्थान देवाचे कायदे पाळून ताच्या मोगान आमी चल्ल्यार आमी देवाच्या भियान चलता. आता देवाचे भियान चलचे तो भे म्हणलो शब्द आमी कित्याक वापरता म्हळ्यार आमचे पैकी मस्त जण आसात ते म्हणटात की देवच ना, देवाची गरजच ना, पाताकच ना, पातकाचे समजून तांणी सांडल्या. असले मनीस देवाक भियान आसतना चलोवन आसात. हांकां पळोवन हांचे चाल समकन पळोवन मोगाच्यानो वो शब्द भियेवचो शब्द बायबलांत वापरला. देवाक भियेवचें म्हळ्यार न्हीद जावन देवान आमकां दिल्ले 10 उपादेश पाळन देवाच्या मोगान आमी जियेल्या जाल्यार आमी देवाक भियेवन चलता. केदाळा मनीस तांच्या जिवितांत देवाक डोंट केअर करतात. देवाचेर ते पातयेनात. देवूच तांकां नाका जाला असले मस्त आनी मस्त लोक आमच्या भोवारी आसा मोगाच्यानो. तांचे खातीर आमी प्रत्येक तरान मागत जाय. हांव हर एका दिसा तेर्स म्हणटाना एक कण तेर्स असल्या सर्वां खातीर हांव भेटयता मोगाच्यानो. कोण देवूच ना म्हणटात, तांकां देवाची भेंस ना, कोण पाताकच ना म्हणटात, पातकाचें सेन्स समजून तांणी सांडल्या.
असल्यांच्या जिणये परिवर्तना खातीर आमी आमच्या दिसपट्ट्या मागण्यान मागची गरज आसा. कित्याक ही जावन आसा एक मोगाची करणी मोगाच्या ना खंडीत जावन आमच्या बोवारी मस्त आनी मस्त लोक आसा तांकां देवूच ना संवसाराकच संवसारी वस्तूंकच संवसारी मनशांकच तांणी देवाचें स्थान दिलां. असल्या मनशां खातीर बायबलांत हें उतार वापरलां देवाक भियोन चलचें. तशें म्हळ्यार देवाच्या मोगान देवान आमकां दिल्ले 10 उपादेश आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत कार्यारूपीत करून आमी जिवचें. दुसरो विशय चेर आमी नियाळ करी जाय जर तर आमी आशेतांव देवाची बेसांवां तो जावन आसा देवाच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन जिवचें. देवाचो विश्वासी मोगाचेर पातयेवचें म्हळ्यार मोगाच्यानो केदळ आमच्या जिवितांत कश्ट येतात, पिडा शिडा येतात, समस्या येतात, त्या दाळा आमच्या भावार्थांत दंडळ नासतना देवाचेर थीर पातयेवन आमी आमचें जिवीत मुंदरसूंचें. आयल्या वर्स मोगाच्यानो एक तरणाटी स्त्री 2 जाणां वाडिल्ल्या चेडवांची आवय तिच्या काळजाचें ऑपरेशन जालें, काळजाच्या वाल्वाचें ऑपरेशन जालें आनी ती सिरियस जाली. तिका ICUंत एडमीट केलें आनी ताच्या उपरांत वेंटिलेटरार तिका दवरचें पडलें. आनी म्हाका खबर मेळ्ळी ही स्त्री सिरियस आसा, वेंटिलेटर आसा आनी ताच्या घोवान ताच्या धुवांनी म्हाका मागणी करूंक विनंती केली. आनी हर एक पटी मागतना मोगाच्यानो म्हज्या दोळ्यांनी दुखां देवूंक सुरू जाली. हांवें रडोन देवाक त्या स्त्रियेक जेजूच्या बळवंत आमोली घायन तें समर्पण दिवन हांवें मागणें केलें. जेजूक हांवें सांगलें जेजू तुज्या आमोली घायांनी त्या स्त्रियेक तूं नेटय आनी तिचो जीव वांचय. पूण मोगाच्यानो आमची दुखां आमचे मागणे सोरेस्पराची योजना आमच्या मागण्याच्या की आमच्या दुखाच्या की महान आसात. मोगाच्यानो देवाची योजना आमी समजूंक शकना आनी देवान त्या स्त्रियेक ताच्या गोपांत आपयलें. तशें म्हूण सांगून हांव म्हज्या भावार्थांत दंडोळ्ळो ना. मोगाच्यानो वय हांवें मागलें दुखां गळोवन हांवें मस्त मागलें त्या स्त्रियेच्या बरेपणा खातीर. पूण देवान ताच्या महान योजनांनी तिका ताच्या गोपांत आपयलें म्हणून हांव निराशी जालो ना. वय हांवें देवाक जेजूच्या नांवान बक्षिलें. वय हें गरज आसा उडास दवरा. केदाळा देवान आमकां दुखयलें म्हूण आमकां भोगता त्या दाळा आमी देवाक जेजूच्या नांवान बक्षूंची गरज आसा उडास दवरा. मुख्य जावन केदाळा आमच्या मोगाचो मनीस अचानक सोरोन वेता आनी खंडीत जावन आमच्या काळजांत विशेष धोको आसता आनी त्या दाळा आमी देवाच्याच रागार जाता. तो विश्वासी मोग न्हय मोगाच्या. पूण रागार मनशा कस्ताची मनशां आमी जाल्ल्यान रागार जावयेत. पूण आमी पयल्या सुवातेर जेजूच्या नांवान आमकांच आमी बक्षिजे आनी जेजूच्या नांवान देवाकी आमी बक्षिजे. वय देवाकी आमी बक्षून आमच्या काळजांतलें दूख ती दोगदोणी जेजूच्या आमोलीक रक्तान धुवन काडीचे आनी त्या दाळा जेजूची शांती समाधान आमच्या जिवितांत रावता आनी आमी आमचो विश्वासी मोग आमच्या जिवितांत आमी मुंदरसिता. आनी केदाळा अशें आमी सरेस्पराक भियोन चलता, ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन चलता. त्या दाळा देवाची दिश्ट आमचेरूच आसता. आनी उतार सांगता देव आमकां मरणांतली सोडयतलो. हे मरण जावंक पुरो कुडीचें मरण. वय देवाची खुशी जाल्यार देव आमकां मरणांतलो राखोवंक शकता आनी ताणें मस्त जाणां मरणांतली राखला. आनी तो आमकां दुखळाच्या काळार पोसतलो. आमच्या जिवितांत आमकां कांयच उणें जायनातले बरी आमचो देव आमकां राखतलो. केदाळा आमी सरेस्पराक भियोवन मोगाकाल ताचे उपादेश पाळन आमी जियेता. केदाळा आमी देवाच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आमी जियेता. आयच्या दिसा सगळ्या आमच्या जिवितांत केदाळा देव आमचें जिवीत ताच्या मोगान नेटयता. आमकां कांयच उणें जायनातले बरी तो आमकां राखून व्हरता. ह्या खातीर आमी मागया. आतां आमी
दोन साक्षी आयकुया. उडपी तावन एक भयण साक्ष दिवंक आशेता. ती साक्ष अशी आसा, म्हज्या भावाक काजार जावन 8 वर्सां जालीं, ताका भुरगीं नातिल्लीं. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालून तांणी दिल्लीं देवाचें उतर Psalm 127 verse 3, Psalm 113 verse 9, तशेंच Luke 1 verse 37 कंटिन्युअसली कळनासतना उसारण मागून आसल्यां. तशेंच सकाळींच्या तशेंच दनपाराच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळा भाग घेवन तांकां सरेंडर करून मागलें. आनी आतां ताका एक भुरग्याचें चेडवा भुरग्याचें देणें फावो जालां. तशेंच म्हज्या पुताक इस्रायला वचूंक मस्त अडकळ्यो आसल्यो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालून तांणी दिल्लीं देवाची उतराद्वारी कळनासतना मागून आसल्यां. आतां म्हजो पूत इस्रायलाक गेला. ह्या सर उपकारा पासत हांव सक्रामेंत आसल्या जिजूक दिनवाशी काळजान उपकार बावडटां आनी आमचे खातीर मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. Psalm chapter 62 verse 8. परचे सदांच ताचेर विश्वास दवर, ताचे मुखार तुजें काळीज उगड, कित्याक देव एकलोच आमचो आसरो. मंगळूर तावन एक भयण साक्ष दिवंक आशेता. ती साक्ष अशी आसा, जायत्या वर्सां तावन म्हज्या पुताक काम नातलें. हांव सदांच डिवायन मर्सी ग्रुपाचें मागणें ऑनलायनीर पळोवन भाग घेवन ताचे खातीर मागतालीं. तशेंच पेटिशनी हांवें घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाचीं उतरां सदांच बावडतान उसारण मागून आसल्या. आनी आतां ताका एक बरें काम फावो जालां. तशेंच हांव केदाळरी पिडेन पडटालीं आनी सक्रामेंत आसल्या जिजून म्हाका गूण केला. म्हज्या फ्रेंडाच्या धुवेक बरी सैरीक मेळच्या खातीर मागूंक पेटिशन घाल्लें आनी आतां ताका बरी सैरीक मेळ्ळ्या. ह्या सर उपकारा पासत धन्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दितां आनी आमचे खातीर मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाचो उपकार बावडटां. Proverbs chapter 30 verse 5. देवाचें हर एक उतर सत, ताचे थंय आसरो घेतल्यांक तो डाल. मोगाचें आमी फातिमा ओल्ड बेसिलिकांत आसा. एक विशेष सप्तक ह्या सुवातेर आसा. जायत्यो लोक ह्या सुवातेर मोरयेमेचो आशिर्वाद घेवन वचून आसा. वो मोगाळी माय आमकां सर्वांक आमकां आशिर्वाद करूं दी. तिच्या भुरग्यांनी कोणूय तिचे खायना ही विला सांगचें. विशेष ती ह्या बेसिलिकांत आमी तुमच्या खातीर मागता. Praise the Lord. मुझ्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. 8928547086 हे आमचे नवे नंबर जावन आसा. आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच 9702 नंबर बंद जाला. ह्या नंबराचेर 8928547086 ह्या नंबराचेर तुम्ही हाय मेसेज धाडल्यार तुमकां आमी आमच्या ग्रुपान जॉइन जावंक एक लिंक आमी धाडटले. लिंकार क्लिक करच्या उपरांत एक फॉलो बटन सकयल तुमकां दिसतले. ताचेर तुम्ही क्लिक केल्यार तुम्ही आमच्या ग्रुपान जॉइन जातले. आता तुमकां टॉप स्क्रीनार आमच्या ग्रुपाचे नाव दिसतले. त्याच्या राइट साइडीर एक बेल आयकन आसा. त्या बेल आयकनार क्लिक केल्या जाल्यार जेन्ना आमी ग्रुपार मेसेज घालता तुमकां मोबायलार ते मेसेजाचे नोटिफिकेशन मेळटले. दय करून दुसरे आमी नंबर तुमकां सांगला त्या नंबराचेर हाय मेसेज धाडी नाकात. फकत 8928547086 ह्याच नंबराचेर तुम्ही मेसेज धाडा. तशेंच आमचे पेटिशन नंबर हे जावन आसा 7204819075 7204819075.
819075. आमची 2 कॉलिंग नंबरां जावन आसात 8828448361 8828448361. हे आमचे पहिले कॉलिंग नंबर जावन आसा 7204062984 7204062984. हे आमचे दुसरे कॉलिंग नंबर जावन आसा. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो नोव्हेंबराच्या 14 तारखेतावन नोव्हेंबराच्या 16 तारखे पर्यंत ओपन कन्व्हेन्शन आसतले कुटुंबादारां खातीर डिवायन रिट्रीट सेंटर नुएम गोया ह्या सुवातेर. वेळ जावन आसा 2 वरांतावन सांजेर 7 वरां पर्यंत. फादर मॅथ्यू एलेवेंगल तशेंच ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी टीम आनी इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. ह्या ओपन कन्व्हेन्शनान गोंयांत आसलेल्या जण एकल्या भाव भयण्याक वतांचे आपणे जावन आसा. हे ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच नोव्हेंबराच्या 16 तारखेतावन नोव्हेंबराच्या 20 तारखे पर्यंत विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसा ताबोर आश्रम कल्याण ह्या सुवातेर. ह्या प्रत्येक तरान ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी टीम तशेंच ताबोर आश्रमाचो डिरेक्टर फादर मॅथ्यू एलेवेंगल तशेंच फादर डिबिन अलुहासेरी असिस्टंट डिरेक्टर ताबोर आश्रमाचो हांगासर हजर आसतले आनी इतर याजकी आसतले. ह्या 4 दिसाच्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटेन तुमकां जण एकल्याक एक वतांचे आपणे जावन आसा. सांगा एकामेका हे ह्या व्हडा संख्यान. तशेंच नोव्हेंबराच्या 13 तारखेर 13 नोव्हेंबर ब्रेस्ताराचो दीस जावन आसा. विशेष स्पेशल थर्सडे सर्वीस जण एकल्या भुरग्यां खातीर आसतले चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर. मांडोवळ एशी जावन आसा. 4 तावन 6 वरां साक्रामेंट भायर विणवणे खातीर आमी दवरतले. 6:30 वरां तावन 7 मीस 7 तावन 9:15 मुशेर विशेष आराधन जण एकल्या भुरग्यां खातीर आसतले. जण एकली ह्या आराधनेन भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच फ्रायडे 14 नोव्हेंबर म्हयन्याचो दुसरो शुक्रार जावन आसा. विशेष मागणे विशेष आराधन आसतले 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत डिवायन मर्सी चर्च मीरा बायंदर ह्या सुवातेर. सांगा एकामेका हे ह्या व्हडा संख्यान. तशेंच नोव्हेंबराच्या 15 तारखेर 15 नोव्हेंबर एका दिसाचे विशेष कन्व्हेन्शन आसतले ज्ञान आश्रम अंधेरी सकाळी 9:30 वरां तावन दनपारां 4 वरां पर्यंत. जण एकली भाव भयणी अंधेरींत आनी लागशिल्ल्या सुवातेर आसल्यांक आपणे मोगाचे आपणे जावन आसा. हे ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक कृपा अनुभव करया. आज विशेष रितीन आराधन जण एकल्या प्रायवंता खातीर आसतले रिटायर्ड भाव भयण्यां खातीर आसतले. जण एकली भाव भयणी 2:45 तावन 4 वरां ह्या आराधनान भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. परत 2 टेस्टमनी आमी आयकोवया. ज्योत्स्ना म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता आनी ती साक्ष अशी आसा. म्हाका 3 म्हयन्यांतावन पोटान दूख आसली. त्या वेळार नाका जाली चिंतना म्हज्या मतींत येताली आनी म्हाका मस्त भेन दिसतालें. त्या दाळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालून ताणें दिल्लें देवाचें उतर मॅथ्यू 8:17 मार्क 10:52 तशेंच सिराक 38:9 सदांनीत भोंवरतान उसार मागून आसली. आनी ह्या वेळार ती दूख गॅस्ट्रिकाची म्हूण कळून आयली आनी आतां म्हाका संपूर्ण रितीन बरेंपण लाभलां. म्हजें सगळें भें पयस करून म्हाका बरेंपण लाभिल्ल्या जेजूक हांव काळीजांतावन अर्गां दितां आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाचो उपकार बावडटां. लिना म्हणली भयण मस्कातावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या दाव्या कानाक फंगल इन्फेक्शन जावन इयरड्रमाक एक बुराक जाल्लो आनी ताचे तावन रशी येवन आवाज जातालो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपा पेटिशन घालून सकारांतच्या आराधना वेळार तांणी दिल्लीं देवाचीं उतरां सदांच मागून आसलें आनी आतां संपूर्ण रितीन कांयच वखद नासतना फंगल इन्फेक्शन तशेंच सगळें प्रॉब्लेम तावन जिजून म्हाका
हात लावन गुण केला आनी सुटका दिला. येदवड अछप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळीज सांतावन अर्गां दिता आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाचो उपकार बावडता.